बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे पवित्र नावे आत्म्याचे नावे, आमेन. सम्याच्या भडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली. आणि पवित्र आत्म्यात बेसले. नमान मरिये, कृपेन भरले, समुद्र सुव्याचा स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या माये, आम्हा पापी खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेर, आमेन. आबळे सुमीचे साखर. तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे ते जाव. नमान मरिये, कृपेन भरले, समुद्र सुव्याचा स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या माये, आम्हा पापी खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेर, आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदें जियेलो. नमान मरिये, कृपेन भरले, समुद्र सुव्याचा स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या माये, आम्हा पापी खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेर, आमेन. भाग्यवंती देवाचे माई, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यात आम्ही पोहोचवच्या खातीर. माग्या ये सम्या भडव्यान बरी खबर दिल्ल्या तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या त्या क्रिस्तान क्रिस्तान जिवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने ओत आम्ही मागता त्या ख्रिस्त आमच्या सम्यामरी पात, आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. देवा गेल्या भडव्या म्हज्या राखल्या दयेन म्हाका दिलाय उजवाडाय सांबाळ आनी सलय, आमेन. सस्न सविशेव दितांका श्रेष्ठ भडव्या सामी गेली देवसराच्या खोट्यापणाच्या आनी पासांचे आड तुमकां आधार दी. तुमी देव तांकां फर्मान दिवन परातून मागता आनी तूं हे सर्गा वयल्या फौजीच्या कुवारा आत्मे विबाडून संवसारार विस्तारल्या सैतानाक आनी ताच्या हरा खोट्या आत्म्या देवाचे पदवेक खेमपणा लुटून घाला. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी जशी सर्गार जाता तशीच ह्या संवसारान जावं. नमान मरिये, कृपेन भरले, समुद्र सुव्याचा स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये, कृपेन भरले, समुद्र सुव्याचा स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये, कृपेन भरले, समुद्र सुव्याचा स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. मुखार वयच्या पयलें एक टेस्टमनी आसा, आमी आयकुया. हांव क्लारा उलयतां. पयलें सुद्दां धन्य देवाक हांव आर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. तशेंच ब्रदराक आनी टीम मेंबरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ब्रदरान सकाळीच्या मागण्यांत कोणाचोय कान दूख आसा जेजून आपोडलां म्हूण सांगलें. हांवें त्या टायमार म्हजो कान आपोवन हांवें आमीन म्हळें. त्या दीस जावन म्हजो कान दूख दुकाना. देवाक हांव आर्गां दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. एक घडीभर आमी सगळे आमचो मायक अनम्यूट करया. त्या देवाक आमी हरका दिवया. त्या भयणीक आपडलो तसो देव आमकां आपडूंक आमच्या मदें आसा. त्या भयणीच्या जिवितांत आसले ते कानांत आसले दूख गुण केलो तसो देव आमची पिडा गुण करूं, आमचे कश्ट हळू करूं आमचे मदें आसा. तो देव आमच्या मदें जियेता. स्तुति तुका जेजू, Hallelujah, स्तुति तुका जेजू, hallelujah, स्तुति तुका hallelujah, जेजू, स्तुति तुका जेजू, hallelujah, स्तुति तुका जेजू, Hallelujah, स्तुति तुका जेजू, Gesù, स्तुति तुका जेजू, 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 पदवी तुका, पदवी तुका, पदवी तुका, पदवी तुका, पदवी तुका, पदवी तुका, पदवी तुका. हालेलुया, हालेलुया. घट्ट धरा, घट्ट धरा, स्तुती करूया, घट्ट धरा, स्तुती करूया, घट्ट धरा, स्तुती करूया. या कानकडाची गुण कधी सकत देवाचा देवाचा स्तुती करूया, घट्ट धरा. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, Jesus, hallelujah, Jesus. hallelujah, अनबकन hallelujah, स्तुती hallelujah, करूया, hallelujah, अनबकन स्तुती करूया. hallelujah, जेजूच्या hallelujah, नावाची hallelujah, पदवी hallelujah, देवान येवनी, hallelujah, जेजूच्या hallelujah, अंमल रगत हर hallelujah. एकल्याचे देवान येवनी, जेजूचे Hallelujah, बहुपवित्र hallelujah, अंमल रगत hallelujah, वळण येवनी, hallelujah, hallelujah. जेजूचेर वळण येवनी, हर एकल्याचे Hallelujah, जीवित नितळ hallelujah, जावनी hallelujah, जेजूच्या अंमल hallelujah, रगतान. hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Thank hallelujah, you, Jesus. hallelujah, Thank you, hallelujah, Jesus. hallelujah, Thank hallelujah, you, Jesus. Thank you, hallelujah, Jesus. hallelujah, Jesus, Jesus, hallelujah, Jesus, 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 Jesus. hallelujah, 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 hallelujah. Right सायडीन बरी लागीं कोणाक दूख आसा, जेजू स्पर्श करून आसा, त्या सम्या करका दिवया. तशेंच ह्या मंगळाराच्या दिसा आमचें जिवीत त्या देवाक समर्पण दिवया, त्या देवाक समर्पण दिवया. भोव मगळा बाप्पा, परत एक पटी तुवें आमकां सांगात हाडलाय, परत एक पटी तुज्या हाजरपणांत येवचें भाग तुवें आमकां लापयलाय. परत एक पटी देवा तुजें जिवें उतर आमचे जिबेर उसारूंक, त्या उतरांची रूस आमी साकोवंक. साम 37:8 साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. साम 34:8 साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. देवा तुजी तुज्या मोगाची रूख साकोवंक, रूस साकोवंक बापा परत आमकां ह्यो नवो दीस दिवन तुवें वटून हाडलाय. आज तुका हरका दिता बापा, परत त्या तुज्या मोगा पासून तुका हरका दिता बापा. बापा आज ह्या सकाळीच्या वेळा आमचें जिवीत समर्पण दिता परत तुज्या पुता जेजूच्या अंमल रक्तान आमचें जिवीत धुवन नितळ कर. आमचें सगळें जिवीत कंप्लिटली मातेच्या केसदां पांयाच्या नक्ष पर्यंत नितळ कर. आमचे थंय जें कितें तुका पसंत नातलें, तुका दुख्ख येता तें आमचे थंय जे येता त्या तुज्या आत्म्याक दुख्ख येता तसलें कसलें आसल्यार बापा त्या मुळा समेत हुमटून काड. बापा तुजो पवित्र आत्मा बळवंत आयचे दिसा आमचेर देवय. आमचें मन, आमची चिंतना, आमची उतरां, जे कितें आमी पळयता, जे कितें आयकता, सगळें जेजूच्या अमोल रक्तान नितळ जाल्लें जावं दी. आमेन. आमी Amen. करचे हर एक चटवटिका, हर एक ऍक्शन तुझ्या पवित्र आत्म्यान कंट्रोल केल्लें जावं दी. आज ह्या मंगळाराच्या दिसा तुझ्या मोगान चलोवंक आमकां तुजी कृपा लाभय. जेजूच्या पवित्र आनी बळवंत नांवान मागता, आमेन, आमेन. Amen. Amen. Isaiah 43. Isaiah तूं 43:2. उदकांतल्यान वेशी जाल्यार उदकांतल्यान हांव वेशी तुज्या जाल्यार सवें हांव आसतलों, तुज्या सवें आसतलों. न्हंयांतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात, उदकांतल्यान तूं सरशी जाल्यार तासून वेसो नाय. तुज्या सजीव तुजें भस्म करचो ना. Isaiah Isaiah 43:2. 43:2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार तूं हांव तुजे उदकांतल्यान सवें वेशी आसतलो, जाल्यार हांव तुजे न्हंयांतल्यान सवें वेशी आसतलो, जाल्यार हांव न्हंयांतल्यान तुका वेशी बुडोवचो जाल्यार ना. हांव तुका बुडोवचें ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी उज्यांतल्यान तूं जाल्यार चलशी जाल्यार तूं तूं लसूण वेसोनाय, वेसोनाय, उज्याचो उज्याचो जिबो जिबो तुजें तुजें भस्म भस्म करचें करचें ना. ना. Isaiah Isaiah 43:2. 43:2. उदकांतल्यान तूं वेशी उदकांतल्यान जाल्यार वेशी जाल्यार हांव तुजे हांव सवें तुजे सवें आसतलो, आसतलो, न्हंयांतल्यान तूं न्हंयांतल्यान वेशी वेशी जाल्यार उदकांतल्यान वेशी तुका जाल्यार बुडोवचो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तुका तूं लसूण बुडोवचो वेसोनाय, नात. उज्याचो उज्यांतल्यान जिबो तूं तुजें चलशी भस्म जाल्यार करचें ना. तूं लसूण उज्याचो जिबो वेसोनाय, तुजें भस्म उज्याचो करचें ना. जिबो तुजें भस्म करचो नात. Isaiah Isaiah 43:2. 43:2. 43:2. तूं उदकांतल्यान वेशी उदकांतल्यान जाल्यार वेशी हांव जाल्यार तुजे हांव सवें तुजे आसतलो, सवें आसतलो, न्हंयांतल्यान न्हंयांतल्यान वेशी तूं जाल्यार वेशी जाल्यार तुका तुका बुडोवचो ना. बुडोवचें ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी उज्यांतल्यान तूं जाल्यार तूं चलशी लसूण जाल्यार तूं वेसोनाय. लसूण वेसोनाय, उज्याचो जिबो तुजें भस्म करचें ना. Isaiah Isaiah 43:2. Isaiah 43:2. 43:2. तूं उदकांतल्यान वेशी उदकांतल्यान जाल्यार वेशी हांव तुजे जाल्यार सवें हांव आसतलो, तुजे सवें आसतलो, न्हंयांतल्यान वेशी न्हंयांतल्यान जाल्यार वेशी जाल्यार तुका हांव तुका बुडोवचें बुडोवचें ना. ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार चलशी जाल्यार तूं लसूण वेसोनाय, वेसोनाय, उज्याचो जिबो तुजें जिबो भस्म तुजें करचो भस्म नात. करचें ना. Isaiah Isaiah 43:2. तूं 43:2. उदकांतल्यान वेशी जाल्यार उदकांतल्यान वेशी जाल्यार सवें हांव आसतलो, तुजे सवें आसतलो, न्हंयांतल्यान वेशी न्हंयांतल्यान जाल्यार वेशी जाल्यार तुका तुका बुडोवचें नात. बुडोवचें ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लसूण वेसोनाय, लसूण वेसोनाय, उज्याचो उज्याचो जिबो जिबो तुजें भस्म करचें करचें ना. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमत तुजे सवें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवती मरिये, देवाची माये, आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडयेर. आमेन. आज त्या दुसऱ्या खणान मागया विशेष जाणां कितले जाणां ह्या संवसारान फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसतात, बिझनेस लॉस जाला, भोव मोगाळ बापा तुज्या हातान भेटोवन दिता. ह्या संवसारान कितली जाणां पयशाच्या अडचणेन सांपडल्यान, लोनाच्या अडचणेन सांपडल्यान, बिझनेस लॉस जावन सगळें होगडावन घेतलां, कोणाक पयशे दिल्ले फाटी मेळोनात, विंगड विंगड पयशांचे समस्ये बाप्पा तुज्या हातार समर्पिता. कितले ना काम नासतना कश्ट नासत, विजाच्या समस्यांनी कश्ट नासत, पीआर खातीर कश्ट नासत, वर्क परमिटा खातीर कश्ट नासत, शिवनंत आज तांची एप्लिकेशन रिजेक्ट जाते आसात, मेडिकल फेल जाते आसा. बाप्पा त्या हरी एका तुज्या भुरग्यांक तुज्या हातार समर्पिता. बाप्पा तांची काकूळट कर म्हूण मागता. बाप्पा बाप्पा कितले जाणां रीण घेवन परगांवाक गेल्ली, बाप्पा परगांवांत काम नासतना जाला. बाप्पा आज ताणें फाटीं वचूंक न्हय, थंय काम करूंक न्हय, काम सोदूंक न्हय. बाप्पा तुज्या हातान भेटोवन दिता. बाप्पा बाप्पा तांची काकूळट कर. कितले जाणां ह्या संवसारान फायनान्शियल समस्ये, कामाचे समस्ये, विजाचे समस्यांनी कश्ट आसात, तांकां हर एकल्या समर्पण दिवन जेजूच्या नांवान मागता. आमेन, आमेन, आमेन. Isaiah 45:2 and 3. हांव तुजें मुखल्यान वतलो हांव तुज्या आनी मुखल्यान वतलो, पर्वत समतल पर्वत करतलो, समतल हांव करतलो, काशाच्या दाराची फोड करतलो, लोखंडाचे आडांबे मोडून उडयतलो, हांव तुका गुपीत हांव देरवी तुका आनी गुपीत लिपून देरवी दवरिल्ली संपत्ती दितलो. हे परी हांवूच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah 45:2 Isaiah and 3. हांव 45:2 and तुजें 3. मुखल्यान वतलो, हांव तुज्या मुखल्यान वतलो आनी पर्वत हांव समतल काशाच्या दाराची करतलो, पोट करतलो आनी लोंगाचे आडांबे मोडून उडयतलो, तुका गुपीत देरवी आनी लिपोवन तुका दवरिल्ली गुपीत देरवी आनी संपत्ती लिपोवन दितलो. दवरिल्ली हे संपत्ती परी दितलो. हांवूच ह्या परी हांव सर्वेस्पर म्हूण सर्वेस्पर तुका म्हूण कळीत तुका जातलें. कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता उलो तो मारता इस्रायलाचो तो देव इस्रायलाचो म्हूण देव हांवूच तूं म्हूण तूं वळखतलोय. वळखतलोय. Isaiah Isaiah 44:2 45:2 and 3. हांवूच तुजें हांव तुजें मुखल्यान मुखल्यान वतलो, वतलो, पर्वत समतल करतलो, काशाच्या काशाच्या दाराची दाराची पोट पोट करतलो करतलो आनी आनी लोखंडाचे लोखंडाचे आडांबे आडांबे मोडून उडयतलो, हांव हांव तुका तुका गुपीत देरवी गुपीत आनी लिपोवन देरवी दवरिल्ली आनी संपत्ती लिपोवन दितलो. दवरिल्ली ह्या परी संपत्ती हांव दितलो. सर्वेस्पर म्हूण परी तुका कळीत हांवूच जातलें. सर्वेस्पर म्हूण तूं वळखत तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah 45:2 Isaiah and 3. 45:2 and 3. हांव तुजें हांव तुजें मुखल्यान मुखल्यान वतलो, पर्वत समतल करतलो, काशाच्या दाराची पोट करतलो, काशाच्या दाराची पोट करतलो, आडांबे मोडून उडयतलो, हांव तुका गुपीत देरवी आनी लिपून दवरिल्ली संपत्ती दितलो. हे परी हांवूच सर्वेस्पर म्हूण तुका सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत तुका जातलें. नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवूच म्हूण वळखतलोय. आयजाया 45:2 and 3, तुजें मुकल्यान वयतलो आनी परवा समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची फोड करतलो आनी लोंगडाच्या आडांबे मोडून उडयतलो. तुका गुपीत देरवी आनी लिपोवन दवरली संपत्ती दितलो. हे परी हांवूच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता, तो इस्रायलाचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. आयजाया 45:2 and 3, तुज्या मुकल्यान वयतलो आनी परवा समतल करतलो. फोड करतलो आनी लोंगडाच्या आडांबे मोडून उडयतलो. गुपीत देरवी आनी लिपोवन दवरली संपत्ती दितलो. हांवूच तुका नांवान उलो मारता, तो इस्रायलाचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. मरिये कृपेन भरले, सुमे तुज्या सुबें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. आमेन. भोव मकाळ बाप्पा, ह्या तिसऱ्या कणान भेटोवन दिता. हर एका पिडेस्तान तुज्या हातान भेटोवन दिता. विंगड विंगड पिडेन आसता हर एका भाव भयण्या समर्पिता. टीबी, ब्लड प्रेशर, कॅन्सर, नर्व्सची पिडा, ऑटिझम, सदल्या सदल्या सतायता ते पिडा, कफ जमा जावचे, ब्लड क्लॉट जाला, स्ट्रोक जाला, बेड सोर्स जाला, अलर्जी, इचिंग, दोळ्यांचे समस्ये, लिव्हराचे समस्ये, पीसीओडी समस्ये, गर्भांत समस्ये, थायरॉइडाचे समस्ये, हर एक देवा तुज्या हातात समर्पित दिता. तूं वैद्यांचो वैज, डॉक्टरचो डॉक्टर, तुका आसा जाल्यार कितेंच ना. तुज्या हातांत ह्या संवसारांतल्या हर एका पिडी आसता. कितले जाणां हॉस्पिटलान सिरियस आसात, कितले जाणां सर्जरी करचे म्हणा, व्हेंटिलेटर आसात, तांकां हर एकल्या समर्पण दिवन तुका गुण करतला देवा, तुका अर्घ दिता, कित्याक तूं तांकां गुण करताय. जेजूच्या नांवान मागता, आमेन, आमेन, आमेन. मलाकी 3:20, पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक सूर्य उदेतलो. मलाकी 3:20, पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो, किरणांनी भलायकी आसतली. मलाकी 3:20, पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. मलाकी 3:20, पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी. मलाकी 3:20, म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक सूर्य उदेतलो, ताच्या किरणांनी भलायकी. मलाकी 3:20, पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो, किरणांनी भलायकी आसतली. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमे तुज्या सुबें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भोव मगळ बाप्पा, ह्या चवथ्या कणान तुज्या समर्पिता. कितले जाणांचे कोर्टांत केस चलोवन आसा, शोनांत केस जाल्या, कोणे कोणाक फसयला बाप्पा, आज हर एकल्यांक तुज्या समर्पिता बाप्पा. समर्पिता, कोणाची प्रॉपर्टी येला माग गेल्या, तांकां तुज्या समर्पिता. कोणे फोर्जरी करून कोणाची प्रॉपर्टी भितर गेल्या बाप्पा, समर्पिता. एक कुटुंबान सुमार वर्सां पयलें पयशे दिवन जागो काण गेलो, तसले कितलीशीं कुटुंबां आसात आज आनी की ते कंप्लिटली तांच्या नांवार जावना. आज ते विकल्लो ग्रायक खंय आसा कळीत ना बाप्पा. विशेश तरान मागता बाप्पा, तांची काकुळट कर बाप्पा. तांची पाणी पत्रां तांच्या नांवार येनात, आज तांकां खंय वेचें, कितें करचें कळीत ना बाप्पा. तूं जावन आसाय वाट दाखयतलो देव, तांकां वाट दाखोवन दी बाप्पा. समर्पिता, कितले जाणां पयशे सगळे घेतल्यात ओनरान, पूण नांवार करून दिवना बाप्पा. कितले जाणांक फ्लॅट करून दिता म्हणून पयशे घेतल्यात, जागो या फ्लॅट करून दिवना बाप्पा. तुज्या आतां समर्पिता बाप्पा. कितली जाणां तांचे खुद्दचे प्रॉपर्टी जायचे म्हणून राखून आसा, तांकां समर्पिता बाप्पा. बाप्पा, कितले जाणांचे जाग्याक बॉर्डर ना, बाउंड्री ना, कितले जाणां जाग्याक वाट ना बाप्पा. कितले जाणांचे जाग्याचे वांट्या खातीर झगडे चलोवन आसा. कितले जाणांचे वर्सा वर्सा जावन प्रॉपर्टीचेर केस चलोवन आसा, हे सगळें तुज्या हातान समर्पिता. हर एका तुज्या भुरग्यांचे काकूळ कर बापा. एक कुटुंबान घर बांदूंक सुरू केल्लें बापा, अर्द्यार रावला, डॉक्युमेंटेशन समान म्हणून अर्द्यार रावयला बापा. एक कुटुंबान घर बांदूंक सुरू केल्लें, कन्स्ट्रक्शनाचें काम कंप्लीट जालां, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन जावना बापा. बापा स्ट्रगल करनासात, तांकां तुज्या हातान समर्पिता बापा. हर एका तुज्या भुरग्यांची काकूळ कर. त्यो न्याय नितीन आपल्या भुरग्यांक चलयतलो देव, तुज्या भुरग्यांक नीत करून दी म्हणून जेसूच्या नांवान मागता. आमेन, आमेन, आमेन. लूक 17:13. जेजू मेस्त्री आमची काकूळ कर. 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 नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुज्या सवंय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. या अकरेच्या कणा जाता जाल्यार आमी दिंबेर पडया, दोनी हात आमचे वयर भारया, दोळे आमचे दंपया, सगळ्यो आमच्यो गरजो ह्या अकरेच्या कणान भेटोवन दिवया. तुमच्यो कसली गरजो ह्या घडये सोम्या मुखार उसारा, उसारा, दोळे दंपून सोम्या मुखार उसारा. बापा, तुज्या हातान भेटोवन दिता आमच्या भुरग्यांक, आमच्या भुरग्यांक तुज्या पवित्रत्वान भर, जनवायन भर. हर एका वायट पेटता अडिक्शनांत सुटका पळय, फुडाराचेर आशिर्वाद घाल. कितले भुरगीं शिकपांत असकत आसात, तांकां तुज्या हातान समर्पिता. खंयचेय एक सब्जेक्ट कश्ट आसा जावंक पुरो, तुज्या हातान भेटयता. कितले जाणां वाट चुकल्यान बापा, कितले जाणांक सारके डिसिशन काण घेवंक जाता ना बापा, डिप्रेशन आसात बापा, एग्जामाचे भियान आसात बापा, फुडाराच्या भियान आसात बापा, तुज्या हातान समर्पिता. कितले जाणां भुरगीं सायकॅट्रीक इशून कश्टन आसात, ड्रग्साच्या या मोबायलाच्या कुडीच्या पदकांच्या गुलामपणांत आसात बापा, तांकां तुज्या हातान भेटयता. कितले युवा जाण शिकोन जाला, सारकें काम ना बापा, कितले जाणां युवा जाणांक सैरीक सोदतात बापा, तुज्या हातान भेटोवन दिता. हर एकल्यान तुज्या पवित्र आत्म्यान भर बापा. कितली भुरगीं सीक पडटात, तेदले तेदले सीक पडटात ल्हान भुरगीं. ऐकन म्हणलो एक भुरगो, ताच्या तकलेन ब्लड क्लॉट जाला बापा. एडन म्हणल्यार एक भुरगो बापा, लरिंगो मलेशिया पिडन कश्टन आसा बापा, तांकां तुज्या हातान भेटोवन दिता बापा. मागता तशेंच आमचें कुटुंब, आमच्या कुटुंबाचो हर एक सन्यान तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. आमचें कुटुंब मागण्याचें कुटुंब कर. आमच्या मुंगण्यान आमच्या कुटुंबांतले हर एक घुस्पट गोंदळ तूं पयस कर. आमच्या कुटुंबाचे तुजे आशिर्वाद देवय बापा, तुज्या हातान भेटोवन दिता. हर एक कसो ह्या घडये समर्पिता. कितले जाणांनी आमचे मागूंक सांगला विंगड विंगड गरजा पासत, तर हर एकल्याचे गरजो समर्पिता. कितल्या जाणांक ह्या घडये आमच्या मागण्याची गरज आसा. कितले जाणां रस्त्यार वाऱ्यार उदकार पैण करतात. कितले जाणांचे आज सर्जरी जावची आसा, कितले जाणां इंटरव्यू वयचे आसात, कितले जाणां नवे बिझनेस स्टार्ट करूंक वयचे आसात, कितले जाणां गव्हर्मेंट दफ्तरांत विशेश कसंय कामां करते आसात बापा, त्या हर एकल्या तुज्या हातान भेटोवन दिता बापा. कोणाच्या घरा ह्या दिसांनी फंक्शन चलचें आसा बापा, बापा जावंक पुरो तांचे कितेंय समस्या चलोवन आसात, जावंक पुरो पयशांचे समस्या आसात, तुज्या हातान भेटोवन दिता बापा. बापा तशेंच तुज्या हातान समर्पिता आमची सगळी जमत, ह्या जमतीच्या सगळ्या सन्याक, ह्या जमतीक हजार जातल्या हर एकला, ह्या जमतीक हर एका दिसा कमिटेड जावन मागतले, हर एका दिसा ह्या जमतीचे सदेश जावन ह्या मागण्याच्या पयले कितले जाणांक हे लिंक धरतात बापा, जॉईन जा म्हणून कितले जाणांक हे लिंक धाडून तुजी सुवार्ता करत जातात बापा, तांचे तुजो आशिर्वाद घाल, तांच्या कामाचेर वावराचेर, तांच्या हर एका जिविताचेर फळा आशिर्वादा आशिर्वादा देवय बापा. मागता बापा विशेष आमच्या हक्की पयसो आमचे बोबगे पाप सेबा सगळ्या बिस्पांक काडिनला याजकी भावंक दर्बणी सगळ्या लायकांक सगळ्या धर्मणी सगळ्या मिशनरींक तुज्या आशिर्वादांनी भर. ब्रदर प्रकाशाक तुज्या समर्पिता, तुज्या पवित्र ताका चलोवन व्हर. बापा, ह्या लोकांची हर एकल्याची खासगी गरजो जी ह्या घडये ती मागून आसात. बापा, जेजून कलवार दोंगरार भेटयल्ल्या त्या बलिदाना सवे ह्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांच्यो गरजो, तांच्या काळजांत असली आशा समर्पण दिता. बापा, स्विकार कर. मरिये मायेच्या मध्यसिकेच्या मजतीन, मरिये मायेच्या बळवंत मध्यसिकेच्या मजतीन, जेजूच्या नांवान मागता, आमेन, आमेन, आमेन. Psalm 46:1. देव आमचो आसरो आणि आमचे बळ, कष्टाकंदाच्या वेळा आधार दिवंक सदांच तयार. Psalm 46:1. Psalm 46 आमचो आसरो आणि आमचे बळ, कष्टाकंदाच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार. Psalm 46:1. 46:1. आमचो आसरो आणि आमचे बळ, कष्टाकंदाच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार. Psalm 46:1. आमचो आसरो आणि आमचे बळ, कष्टाकंदाच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार. Psalm 46:1. देव आमचो आसरो आणि आमचे बळ, कष्टाच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार. 46:1. देव आमचो आसरो आणि आमचे बळ, कष्टाकंदाच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार. कृपेन भरले सुमे, तुझे सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचें फळ जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. बापा, तुझ्या हातान भेटून दिता ह्या हर एका तुझ्या भुरग्यांक, तेल्ला पिंटो, जुलियन मस्करेनस, मारिया लोबो, ग्रेटा डिसोजा, अनारेटा कुटिन्हो, बापा, तुझ्या समर्पित बापा, विश्वास डिसोजा, एस्टन फर्नांडिस, बापा, तुझ्या हातान भेटून दिता बापा, लिली फुर्टाडो, शार्लेट ब्रिटो, बापा, ह्या हर एका तुझ्या भुरग्यां समर्पिता, एवलिन कुटिन्हो तुझ्या समर्पित बापा. बापा, ह्या हर एका तुझ्या भुरग्यांची काकूट कर बापा. एस मेल मालेका या नावाच्या कोणाक व्यक्ती तुझ्या समर्पिता, विशेष स्मिता म्हणल्या भुरग्याक नी पेन येता, कंप्लीटली सुटका लावपाचें पसंत. बापा, तुझ्या हातान समर्पित बापा, डायना तांच्या सगळे कुटुंब समर्पित. हेनरी मादर, क्रिस्टन, मिल्बन, लीना, मेल्विन, शरल, सोनल, टेरेसा, हिल्डा, आरुण, तुझ्या भुरग्याक विशेष तुझ्या कुटुंब समर्पित बापा. तुझ्या पुताचे सगळे स्टमक इश्यूज कंप्लीटली जेजूच्या नावान गुण जावचे पसंत मागता बापा. डेरेल, डॉमिनिक, जसिंता, लीना वाज, लिडविन, वलेरियन, सोनल, ऑडलिन, मरिया, मेरी डिसोजा, नॅन्सी लोबो, प्रदीप मिनेझस, प्रदीप मिनेझस, प्रवीण John, Rita D'Souza, Cyril Lobo, Veeda, Kishore, Calvin, Catlin, Brenda, Rocky, Renwick, Reena Arun, Teresa, Kashmir, travel, ह्या हर एका तुझ्या भुरग्यांच्या आयचे आशीर्वाद घाल. सत्यानाश कोटी या मागण्या जॉईन जाला देवा, तांचे तुजो आशीर्वाद घाल. कोण बर्थडे अनिव्हर्सरी सेलिब्रेट करतात, तांचे तुजो आशीर्वाद घाल. तुझ्या पवित्र बळवून नावान मागता, आमेन, आमेन, आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सुमे, तुझ्या सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाच्या माये, आम्हा पाप्यांखातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. जसं आधी तसं आता सर्वत्र. आमेन. बापाचे, पुताचे पुताचे, आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Yes, कोणाक विशेष तरान कोणाक आज तुमी टेस्टमनी ऐकल्या, कोणी टेस्टमनी ऐकूना, परत ऐका. हेरांक ह्या मग्न जमते विशय सांगा. कोणाक तुमकां टेस्टमनी धाडूंक आसा या पिटिशनां धरूंक आसा, कोणाक म्हज्या लागीं उलोवंक आसा, 9900332411 ह्या नंबराक तुमी मेसेज करा. तशेंच ह्या जमतीच्या सगळ्या गरजां बसत मागा. देव तुमकां हर एकल्या आशिर्वादांनी, बेसावांनी आनी कृपेन भरून दी. God bless you. Praise the Lord. God bless you, brother.